हे जे चल्लां न्ही ही फक्त ब्लेम करून चल्लां. 20-25 वर्सां आनी कोणें काम करूंक ना. तुजे कडेन 5 वर्सां आशिल्लीं न्ही, तुवें कितें केलें? MLA कोणीय जावं, लास्टाक सफर कोण जाता? पणजेकार जाता. आमच्या देशान पयलीं पासून प्रॉब्लम असो आशिल्लो की आमचे कडेन फंड्स नासताले. वी वर अ डेव्हलपिंग कंट्री, वी वर अ पुअर कंट्री. आज फंड्स आसून जेन्ना कामां जायना तेन्ना खूब वायट दिसता. भ्रष्टाचार अशा लेवलाचेर पावला की म्हळ्यार आज प्रोजेक्ट कन्सिव्हच जाता नॉट बिकॉज ऑफ पीपल्स नीड्स बट फॉर द नीड फॉर करप्शन, फॉर लुटिंग. सो जेन्ना असले जेन्ना एक्सपोज जाता न्ही प्रोजेक्ट जे फक्त कन्सिव्ह जाल्ले आसा ओन्ली फॉर करप्शन, आनी वेन दे आर बींग इम्प्लिमेंटेड डिझास्टर स्ट्रायक्स. म्हणजे आमी पळयला की पयलीं फक्त गाडयांक त्रास जातालो, धूळ येताली, कोण पडटाले, हाडां मोडटाली. आतां पणजेकारांचे जीव वचपाक लागल्या तेन्ना कोणूच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक सोदिना. लुटल्या दोगांय MLAंनी, सारकें काय ना? लुटल्या दोगांय MLAंनी, पूण लुटले कोण? पणजेकार. आनी फक्त पयशांनी न्ही, जीवूय तांचे लुटून घेतले ह्या सगळ्या आमदारांनी. सो ही ब्लेम गेम बंद जावंक जाय. आनी खरें म्हणटा की एक पणजेकारा मदलो एक आम आदमी इलेक्ट जाल्लो आशिल्लो जाल्यार हे काम वेगळ्या तरेन, शिकिल्लो मनीस इलेक्ट जाल्लो आशिल्लो जाल्यार हे काम वेगळ्या तरेन जातलें आशिल्लें आनी लोकांचे बरें जातलें आशिल्लें आनी पणजेचें बरें जातलें. सो तुमी एग्री करता बाबुशाच्या स्टेटमेंटाचेर? कितें ताणी स्टेटमेंट केलें? पर्रीकारान कांयच काम करूंक ना आनी जे काम केलां ते फक्त कॉन्ट्रॅक्टर हाडून पयशे गावपाचे, कमिशन. देर इज नो डाउट अबाउट द फॅक्ट की ज्या मनशा कडेन 20 वर्सां आमदार आशिल्लो, त्या भायर चीफ मिनिस्टर सुद्धा आशिल्लो, ही कुड हॅव डन अ लॉट मोर. So what Montserrat has said is not entirely wrong, but Montserrat is only shifting the blame. Today he is the MLA, he is a minister, he is in government, he should answer, he should not go back 20-25 years. So that is my point, ki दोघूय फक्त blame game करता to avoid responsibility. आणि काय